Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. Morning walk जाल्या उपरांत आडसरांचे उदक पिवपाक लोक गर्दी करता. शहरांनी आडसरांक बरोच डिमांड. मात आडसरांचे उदक पिलें की सोडणां आनी कट्ट्यो रस्त्यारच उडोवन लोक घरा चल्ले. आडसरां विकप्याकूय कितें पडिल्लें ना. मडगांव शहरांत 70% आडसरांच्या सोडणां आनी कट्ट्यांचो कोयर. आडसरां विकप्याचेर पयली कारवाय करात म्हणून थळावे मागता. ही इतली म्युनिसिपालिटी ही आडसरांची गार्बेज हुंय मेळटा ती म्हाका कांय खबर ना. कित्याक आतां आमगे मडगांव म्युनिसिपालिटींक इतले आडसोलकार आहाय, आडसोलां इंकताय आनी आडसोलांची सगल्यांक गरज आहा. कित्याक कोण बरें ना आसताय, जायते जाणां आडसोलां उदक जाय पिवपा पडटा. सो आडसोलां आसपाक जाय, बट तेका एक सिस्टम करपा जाय. सिस्टम म्हणल्यार असो की जे म्युनिसिपालिटी एरियांक हुंय हुंय आतां कोण आडसोलां इंकताय आनी आमगेले मडगांव सिटींक सगले म्युनिसिपालिटी इंकू आमचे कौन्सिलर आसताय. सो कौन्सिलरांक म्युनिसिपालिटीन एक डायरेक्शन कितें एक दिवपा जाय की जे तेंगे एरियांनी कोण कोण आडसोलां इंकताय ते हुंय येवन उडयताय आनीक हुंय येवन उडयताय आनी ते तेंचेर नदर दवरपाक आनी तांकां विचारपाक ते तेंगे आडसोलां वेस्ट हुंय येवन उडयताय. ते बेकायदेशीर आडसरां विकप्यांचेर कडक कारवाय करता म्हणून मडगांवचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार उलयलो. रोडार सगळे चडशे आडसरवाले घेवन बसतात आनी आमी जेन्ना garbage door to door garbage collect करता अशें करता की गार्बेजवाले दोनी एजन्सी आमी सांगता की मोठ्या प्रमाणान कट्टी आनी सोण्णां हें गार्बेजी मेळटा. आतां व्हडून उडयतले खंय, हो प्रॉब्लेम. सोण्णां आनी आडसरां मेळटा, नवे नवो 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 ते लोकांची गार्बेज क्रिएट जायत रावता. ताका लागून काल हांवें चीफ ऑफिसर काल हांवें सगळे म्हजे चारूय इन्स्पेक्टरांक टोटल सिटींग मेरेन तांकां सगळ्यांक जितले कोण आडसर घेवन रोडार बसले तांकां सगळ्यांक सांगलां रोडाचेर रोडाचेर बसपाचें बंद. तो बाबा आमीच आडसर पिता, आमीच ताका पयशे फारीक करता, तोच तो मनीस आडसर पिता आनी आमचेच आनी आमीच लास्टाक आडसर हांगा उडयलें म्हणून आमीच बोवाळ घालता. प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील.